देशून फावो जाले जाल्यार हे देवाचे व्हडले देणे. फावो नासतना फावो जालो आनी तातूंत आवय बापायचो कुटुंबाचो पाद्रींचोय आदार सहकार आसा. म्हणटच आयज हे मानून घेता हे यादनीक कोण देवाचे म्हाका फुकट देणे. सोमी म्हजो दोंगी कांयच म्हाका उणेना. पयल्या वाचपांतार शुभ वर्तमानांत आसा ती उण्याची मोडणी. हांवच तुमकां म्हजें मास दिवन पोसतलो. म्हणटच एक गोंडी आपल्या शेळ्यांक चरोव दिता जेजूच्या पवित्र जेवणाचो. घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड, घेयात आनी पियात हे म्हजे रोग. आनी लेसण पयली घातली तेन्ना भिस्म सायबान म्हज्या हातांत काळस घातली, उंडो घातलो आनी म्हज्या हातांत दिवन ताणें म्हणलें, लोकांक हाडलेलीं दानां घे, तूं कितें करतलोय तें समजून घे, हातांत आसा ताची देख घे आनी खुर्साक खिडायल्ल्या जेजू सारकें तुजें जिवीत जावं दी. चार वस्तू लोकांक हाडलेलीं दानां घे. म्हणजे तूं आमकां दानां दिवंक जाय, मिसान तुवें दिवंक जाय, भेटोवंक जाय, तुजें दान हांवें स्विकारूंक जाय. पूण दर मिसाचे भेटेन तुवें एका याज्ञिकाच्या हातान दान दिवंक जाय. दान म्हणटाना हांव दुडू म्हणना, दान म्हणटाना तुजें जिवीत, तुजे हुस्के, तुजे बुद्धी, तुजी प्रॉब्लेम. लोकांक हाडलेलीं दानां घे, तूं हातांत घेताय तें समजून घे. हातांत आसा ताची देख घे. म्हजी देख मॉडल इज जीजस. आनी ताचे भाशेन तुजे खुर्साद खेळायल्ल्या भाशेन तुजें जिवीत जावन दी. आनी देखून दोन मिसाची भेट भेटयतना म्हाका मदर ट्रेझाचो उगडास येता. मदर ट्रेझा म्हणटा, ओ प्रिस्ट ऑफ गॉड, सेलेब्रेट दीस मास एज युअर फर्स्ट मास. ऑर्डिनेशनान केल्ले मदीं ते भाशेन हें बोर, सेलेब्रेट दीस मास एज इफ युअर लास्ट मास. फाल्यां तुका मीस भेटोवपाक मेळपा ना. आनी सेलेब्रेट दीस मास एज इफ युअर ओन्ली मास. मदर ट्रेझा एका याज्ञिकाक म्हणटा, इतले भोगतीपणी आनी उर्बेन तुवें मिसाची भेट भेटोवची. एक गोवडी कसो वो चोरो उण्या सोऱ्याचो पर्जेर दिवचो. पयल्या वाचपान चोरो आहा उतराचो, तूं कितें वाचता तें तुका समजता न्हू. आनी तो म्हणटा, हांव वाचता बरो पूण म्हाका समजणी दिवपी कोण ना. देखून एका याज्ञिकाचें काम देवाच्या उतराचो चोरो दिवप, देवाच्या उतराची समजणी दिवप, देवाच्या उतरांतल्यान बाबार्थ वाडोवप. गोवडी कसो उड्या सोऱ्याचो चोरो जेजूच्या पवित्र कुडीचो आनी देवाच्या पवित्र उतराचो. आमचो पाप सायब म्हणटा, सपोर्ट युअर प्रीस विथ लव अँड प्रेयर्स दॅट दे मे ऑलवेज बी शेपर्ड्स आफ्टर क्रायस्ट हार्ट. जेजूच्या काळजा सारखे बऱ्या गोवड्या सारखे तेंचे काळीज जावं मागण्यान तांकां दवरात, मोगान तांकां दवरात. आनी देखून पाद्रीक मागणी जाय, तुमी येतात पादिकार म्हगे दुये पासत मार, पादिकार म्हगे घोवा पासत मार. आयज पाप सायब म्हणटा म्हगे पाद्री पासत मार. आनी देखून आमा समेस्तां पासत तुमी मातशी गौरव, बिकॉज वी नीड युअर प्रेयर्स. आनी भिस्म सायब पाद्रींक म्हणटा, लोकां मदें जियेयात, लोकां मदें रावन हांसात आनी लोकां मदें रावन रोडात.
He knows the Sangha. You try to live with the priest in the midst of the people. You laugh with the people and you cry with the people. म्हणजे शेळ्यांची दुख तुझी दुख जावली. शेळ्यांची खुशाल काय तुझी खुशाल काय जावली. आणि म्हाका पाप साहेबाच्या उत्तरां बरी लागतात. तो पादरी उलोवन म्हणटा, पादरी बाबानो तुम्ही वसकोत, यू आर वीक. आणि वसकोत म्हणून म्हणटा भियेनाका, ही अस्पताये विशीं तूं जेजू लागीं उलय, कांय जावचें ना. जे पळय तुजे लागीं अस्पताय आहा ती अस्पताय देवा लागीं उलय, जेजू लागीं उलय. You will not fall. पण तूं जर आपूण सुपरमॅन म्हणटा पडटलो. पाद्रीन म्हणटा तूं तर सुपरमॅन म्हूण समजता पूण पडटलो. वस्कोताय आहा भियेनाका, देवा लागीं उलय. आनी देखून आयज फुडें खुशाल काय फुडें खुशाल इन 20 आनी 9 वर्सां देवान दिवपी. आनी पाद्री कसो आजून खुशाल आहा. देर आर नो रिग्रेट्स. बेश्टो पाद्री जालो ना, बेश्टो भिस्मान कुंकळ कालांगूट धाडलो ना, हे भाशेन आजून आजून जावंक ना. फुडाराक हांव नको. आनी आजून देवान ह्यात पांयान दवरल्या. आजून सद्याक कसली टॅबलेट ट्युबलेट घेयना, न्हिदपाची घेयना, प्रेशराची घेयना, डायबिटीजची घेयना, कसली सद्या टॅबलेट ना. ही देवाचें बेसन. बरोबरी भलायकी जावन आसा देवाचें देण. देखून आयज तुमकांय दिनवास ना तुमच्या मोगा खातीर आनी तुमच्या मागण्या खातीर. देवान आमकां एकवटान हो वावर करूंक दवरूं आनी तुमकां सदांच तुमी आमकां याज्ञिकांक समजून याज्ञिकांक मागण्याचो आनी तुमचो मोगाचो आदार दिवं. हें देवान आमकां दिवं ह्या मिसांत मागूया. आर्गा तुका सोम्या, आर्गा तुका दोन्या, आर्गा तुका आता आनी सासना.